बाळगोपाळ मंडळ संस्था हांचो 51 वर्साचो हो श्रीकृष्ण पूजन त्या निमित्तान आज आमी हांगा दर्शन घेवपाक आयले आनी वार्षिक तशें जातात। गेल्या वर्सा 50 वर्सां जाली आनी एक मोठ्या प्रमाणात हांगा हे सेलिब्रेशन करतात की 51 वर्सां म्हापसा भागा भितर श्रीकृष्ण पूजनाचे मोठे उत्सव ते सगळे मेळून उत्सव समिती त्यांची साजरो करता। हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी पूर्व तांच्यांनी 50वो म्हणजे संबंध वेगवेगळे एक्टिविटीज कल्चरल तांच्यांनी ह्या निमित्तान हांगा ऑर्गनायज केल्ल्यो आनी ह्या वर्सा तेंचे एकूण तांकां शुभेच्छा दिता आनी वार्षिक तांचे ह्या श्रीकृष्ण पूजनाक आमी दर्शन घेवपाक येता।